सरकारी घाळपणाक लागून लुवणेपासून आडवल्ल्या शेतरोपांनी मान उडयल्या अशी नासनोळच्या शेतकारांची भावना जाल्या। कर्नाटकातल्या हार्वेस्टरांचे देणे गोय सरकारान भिजत दवरला, देखून शेतांचे लुकसाण सोसपाची पाळी आयल्या शेतकार सांगतात। पळयात पुराय स्टोरी। मंत्री, मुख्यमंत्री आणि सरकारय सांगता शेतांनी देवात, पण शेतात आधीच देवल्ल्या शेतकारांची कितें गत जाल्या ते आयज नासनोळच्या शेतकारांनी मिडियाक सांगले। व्हडल्या शेतांनी मशिनां घालून लुवणी करतात, एक मशीन पावना, देखून कर्नाटकांतल्यान मशीन हाडटाले। अंदू कर्नाटकांतले हार्वेस्टर मशिनां दिवपाक तयार नात, कित्याक तर गोंय सरकारान खंय तेंची येणावळ भिजत दवरल्या। पळयात सरकारी अनास्थेक बळी पडलेल्या बळीराजाचे उतफरके। आयज आमी जे हार्वेस्टिंगाचो आमचो सीजन चालू जाल्लो आसा आनी खंय तरी पावसाकूय लागून सांजच्या टायमाक आमकां मातशें डिले जाता लुवपाक लागून। आनी हे फावट अशें जालां की आमी जी मशिनां हाडटा ती खंय तरी पर्वरी युवा वेलफेअर ट्रस्ट हांच्या अंडर आमी हाडटा आमच्या क्लबाक, फार्मर्स क्लबाक, नॅशनल फार्मर्स क्लब असो घेता। आनी हे फावट सगळीं शेतां आतां ऑलरेडी जाल्ली आसा, पावसूय बरो पडलेलो आहा, पीकूय बरें येयल्लें आसा। आनी सांगपाची गजाल म्हणजे एक अशी की हे फावट असो आमकां प्रॉब्लम आयकूंक येयला की मशिनां जी येतालीं कर्नाटकाकसून आनी जे खंयचे क्लब नाल्यार कोण एजंट हाडटाले, जे 10 मशिनां जर हाडटाले जाल्यार तांकां आयज 5 मशिनां 4 मशिनां येयल्लीं आहा। आनी आमकांय सेम प्रॉब्लम जाल्लो आहा, आमकां फक्त 2च दिसांक आयज मशीन दिल्लें आसा। आनी आमी तेजें कारण विचारलें जाल्यार खंय तरी तेंच्यांनी आमकां सांगलें की नॉर्थाकूय हो प्रॉब्लम आनी सावथाकूय होच प्रॉब्लम। तर हांवें म्हणलें कितें जालां, तर ते म्हणटा गव्हर्मेंटान जी सबसिडी आसता मशिनाची, म्हणजे हाफ पेमेंट आमी फारीक करता आनी हाफ पेमेंट आहा तो गव्हर्मेंटान घालता, तो नॉर्थाकूय गव्हर्मेंटान पयशे दिवंक ना आनी सावथाकूय दिवंक ना लास्ट इयराचे। तेका लागून ते सांगता खंय जे मशीन हार्वेस्टर आहात ते कर्नाटकाचे ते पयशे दिया मशीन धाडटा तुमकां। तेका लागून खंय तरी आमकां हो नाइलाज जाल्लो आसा की गव्हर्मेंट सांगता। फाटीं आमी एक असेंब्लीक पळय आयकलेलें की आमचो डॉक्टर चंद्रकांत आमचो शेटये जो MLA आहा बिचोलीमचो, तांणी एग्रीकल्चर मिनिस्टराक क्वेश्चन केल्लो की जे कोणाचे 36 जाणांची जी सबसिडी आहा कितें ते घालूंक ना म्हणून, ते कित्याक लागून। तेन्ना ताका रिप्लाय मेळ्ळी की गव्हर्मेंटा कडेन पयसो खूब आहा, खंय तरी ती तेंच्यांनी एप्लाय करपाक डिले जाला म्हणून ते पयशे दिवपाक तेंचे उरल्या म्हणून। पूण हांव म्हणटा आतां लास्ट इयर जो आमचो सीजन जाला तेच्या उपरांत बजेट सेशन जालें मार्चान, जाल्यार आयज पासून तांकां पयशे कित्याक घालूंक ना गव्हर्मेंटा कडेन जर इतले पयशे आसल्यार। आनी तुम्ही पळयता आसतल्यार म्हाज्या सायटीक जी आमची जी पानारीची जी शेतां आहा, जे आमचे मेंबर्स आहा फार्मर्स क्लबाचे, ती सगळीं शेतां पडलेलीं आसा। आनी हेच जर मिशीन जर आमकां टायमार येयल्लें जाल्यार सगळ्यांची शेतां बरे भशेन भात घरा पावतलें आसलें। तेन्ना गव्हर्मेंटान हेचेर आतां विचार करचो कित्याक आनी डिले न करता, कित्याक हे आतां जर तुमी पयशे जर हे काडपाक सुद्दां त्रास जाता, कित्याक आतां जमनीक जर तो काडूंक वता जाल्यार चिखल भितर येतलो आनी परत भात कितें जाता तेंय पिड्ड्यार जातलें। तेका लागून खंय तरी हांव म्हणटा गव्हर्मेंटान हेचेर जाता तितले बेगीन तोडगो काडून खंय तरी हे मिशिनां धाडून आमचे लॉस जाता ते खंय तरी आमकां हे करचें। आमी पळय शेतां केली न्ही म्हणून शेतां बरी हाडली, आतां आमकां मिशिनां टायमार नात आनी कोणें हाडली तर मिशिनां जाल्यार तांचेर एगेन्स्ट उलयतात। कितें आमकां व्हडलें कांय नाका, आमकां फकत कितें मिशिनां एक टायमार हाडची आनी कितें जाता जाल्यार आमकां फुडलें वारी हें करूंक जाय, वसणां घालूंक जाय, कितें तरी हें करचें। कित्याक आमकां कोणूच हेल्प करिना, कांयच हेल्प ना आमकां। सध्या तर एकूच मशीन आहा, आतां हांगा एकूच मशीन आहा, ते सांजचे वयतले म्हणजे ते सांजचे आतां वयतले, लोकांची शेतां उरलीं सगळीं पांकल्यान। ते तुमी आतां पळयात ते फोटो मारून व्हरा ते शेतांचे। आतां मशीन येयला केन्ना? हे जाले हाचे दीस येयला, दिवाळे दीस 20 तारखेर येयला ते। सगळें उरलें खूब आहा, खूब आहा उरल्या।